रामा काणकोणकाराक काल गोवा पुलिसांनी इलिगली अरेस्ट केलो. रामा काणकोणकाराक नोटीस दिल्ली 35(3) BNSS अपियर जावपाक लागून स्टेटमेंट केला म्हणून चीफ मिनिस्टरा अगेन्स्ट आणि गोवा गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट, आणि तांणी ती कॉम्प्लाय केल्ली. अशें आसतना गोवा पुलिसांनी विदाउट एनी फर्दर प्रोसिजर बींग फॉलोड काल इलिगली रामा काणकोणकाराक अरेस्ट केलो. एसटी समाजाचो एक भुरगो, बहुजन समाजातलो एक भुरगो आज एक एसटी समाजाचो आवाज जावन, बहुजन समाजाचो आवाज जावन, गोंयकारांचो आवाज जावन गोंया विरुद्ध जे लढटा, गोंया विरुद्ध जे लोक आसात तांचे विरुद्ध तो लढटा. अशें आसतना ताचे सारख्या भुरग्याक अशा प्रकारे इलिगल अरेस्ट करप, पुलिसांनी सगळे कायदे दाब्यार बसोवन ताका अशे तरेन अरेस्ट करप, दिस इज समथिंग विच वी हॅव नेवर हर्ड ऑफ इन गोवा. Goa law and order situation is worsening day by day. Goa police are turning out to be rogue, and I think this is not good for the state of Goa. Rama Kankonkar has to be released immediately. As a lawyer, my team is already on the job with his family. We are working closely to see that he gets released immediately. But the way Goa government has acted and where Goa police has acted, in the manner they have acted, it is uncalled for. अशें आमी केन्ना पळोवंक नासले, अशें केन्ना जावंकूय नासलें. पूण जे आज गोंयान घडटा ते गोंयकारा खातीर बरें न्ही. आज गोंयकारांची घरां, गोंयकारांचे जागे दिल्लीकार येवन ग्रॅब करतात, लँड ग्रॅबिंग करतात. तातूंत भितर सरकार सामील आसा, पुलीस सामील आसा. आमी दीस रात आयकता की लोकांक कोणाच्या घरान घुसून ट्रेसपास करून लोकांच्या घरां खाली केली. हें जे गोंयान घडलां हे एकदम बरोबर न्ही, आनी हें जर बंद जातलें जाल्यार सरकारा विरुद्ध आवाज उठोवचो पडटलो. आनी जे सरकारा विरुद्ध आवाज उठयता, जांकां आज सरकार तांचो आवाज बंद करपाक सोदता, तांचे बरोबर आमकां सगळ्यांनी रावचें पडटलें. सगळे गोंयकार आज एकठांय रावपाची गरज आसा, गोंय वाचोवपा खातीर, गोंयकारपण वाचोवपा खातीर. देव बरें करूं.